मिलाग्री कुस्तान सारून मारता मेजार भाजी दोन कांदे बटाटे दिश्टी पडटात कांय वेळान मिलाग्री सारून मारपाची बंद करता आनी मेजार आसलेल्या वस्तूंची नदर बांदता. कांदे काबार जाल्यार दिसता. कांदे काबार जाल्यान दिसता. बाजारांत वचपाक म्हाका वेळ ना, रांदूंक जाय. आतां जालीं सकाळींची 11 वरां. रोप धुवपाक घाला तो तसोच आसा. बाबा जेक, मातसो बाजारांत वचोन 1 किलो कांदो आनी टोमाट घेवन यो. पुलाव करूंक जाय. बेगीनूच वच. आयज पुलाव असो कित्याक गे? कितें आसा तर? तुका कितें सांगलां तें तूं हाड रे. आयज कितें आसा म्हूण कोणाक सांगलां तुका? नाताल्याक पुलाव करूंक जाय. 2च दीस उरल्यान. तर पयशे दी मगे. हे आसात 200 रुपया. घरा येतकूच म्हाका पयशांचो सारको हिशोब दी. बरें गे मामी, हाडटा. कितें हाडूंक सांगलेलें गे? आनी विसरल्यार परतून धाडटली म्हाका तूं. कितें कितें आसा तें हे कागदाचेर बरयलां. बेगीनूच वच. वाटेर मोबायलार उलोवंक रावशी. बरें गे मामी, पूण न्हू वाटेर येता आसतना एक कुरकुऱ्याचें पॅकेट घेता हां. बरें हाड, पूण वाटेर हायनाका. घरा येतकूच खा. बरें मामी, येता हांव. जेक बाजारांत वचून भायर सरता. दुसरो देखावो. एक दादलो कुसारी एपलाचेर बसल्यार उबो आसा. एक दादलो भाजी पालो कांदे बटाटे टमाटां मिरसांगो घेवन सकयल मांडून बसला. कांय जाणां वेपार घेवंक आयल्यात. जेक पोती घेवन बाजारांत भितर सरता आनी पयलो वचून कुरकुरे पॅकेट घेता. उपरांत तो भाजी पाल्याची घेता. अरे मामू, 1 किलो टोमाट आनी 1 किलो कांदे दी आं. मातशें बेगीन कर, वेळ ना म्हाका. तर हांव कितें करूं? वयले मरे तुमी? तुमकां मामूच म्हणपाचें. अरे मामू, तुजें सोंड फुट्टलो हां. चड शापतां वायनाका म्हाका. मारून नाकाच जालो तुका. इतल्यान आकल काडटान थंयसर रावता. अरे बाबा जॅक, ताचेर चिंताय कित्याक रे? अरे बाबा जॅक, ताचेर कित्याक चिंताय रे? ताणें कितें केलें? वयले म्हणटा कितें तोंड दाखयता.
एका बिझनेसाक लागून आमचे वायट वायट व्यसनां आयल्यात हांकां कितें धर तूं आतां कितें करीत आसाचे सांग न्हय आतां आमी पयल्या नॉर्मल वाड्यार आमच्या गोश्टी मेळटात कांय जाणां आमी व्हडाक दुसऱ्या वाड्यासावन गेल्यात आनी आपुल्या एका किनार रावतात तशेंच आमचे ताचे वडील एक बिझनेसाक आमचे गोंयकारांक त्रास जाल्यात पात्रांव गोंयांतूच न्हय पूण दुसऱ्या देशांनी आमच्या लोक आसात आमी हिंगा येता आमच्या पोट भरूंक गोंयकार परदेसांत वेता तांच्या पोट भरपाक आमकां थंय वचूंक गडो ना त्या पासत आमी हिंगा आमच्या कुटुंबाक आनी भुरग्यां पासत येता तांकां आमी आडार जाया आमचो एक भारताचो कॉन्स्टिट्यूशन आसा खंयच्याय नागरिकाक खंयसरय वचोन रावंक येता आनी लागता जाल्यार आपण भोंवतोन करूं येता जरी तर तुका दिसना आमी आमची जमीन विकची न्हय जाल्यार ती सांबाळून दवरची आनी आमी सगळे तशेंच ओलशी करिनात आमी कश्ट करून पयशे जोडटा आनी पोतून आमच्या गांवांत वयता आमी हिंगा आमच्या कुटुंबाक आनी भुरग्यां पासत येता हाय बाबा आमच्या गोंयांत जायते जाण आमचे गोंयकार निवडून येतात आनी तुजे वास्ते तोंडाचे मनान पाड घालतात पयले व्हडले म्हणून आनी चतूर राव दातारां लागीं पावल्या तुका कळटा जाल्यार तुजी नातालां ह्या गरीबा सांगतात तुजी मगर आतां हांव येता तुजे मागीर विचारता आसतना तुका बरें तें सांगता तुजें मन उजवाडूंक जाय बरें तर तुका खुशालकाय नातालां म्हणून येता जे ताका पयशे दिता आनी पोती घेवन घराक येता तिसरो देवारो मिलाग्री घरांत काम करता इतल्यान जे भितर सरता खंय आसलेलो रे इतलो वगत खबरो मारून रावलेलो टायम पळय कितलो जाला तो मामी तूं जाणाय ते बोयले म्हणल्यार कोण तेवूय आमचे भाशेन मनीस आयज आतां मार्केटान एक शेर्मो आयकून येयला तुका आयकूंक जाय कितें शेर्मा सांग आमचो फादर बाजारांत पावलेलो ना गे मामी बाजारान कांयता नाटकल मेळ्ळो ताका खूब वायट दिसलें त्या बाळूक हांवें मामू म्हणलें म्हणून ताणें सांगलें म्हाका की तोय आमचे भाशेन ताकाय देवान रोचल्यात आनी ताका आमी मान आनी रिस्पेक्ट दिवंक जाय तुवें तांकां केन्ना वयलें म्हणचें न्हय आ मामी हय बाबाजे सारकें आसा तुजें हांव गोळीक बाबाचें गोलीक चीत वाचतालें ताचेर संदेश दिवन तो असो म्हणटा ताचे संदेश दिवन तो असो म्हणटा आपल्या गांव घरांताय पयस आसलेल्यांक ओदी मोगान मेंगोया सारकें तुजें मामी जाणा म्हजें आयज मन बरें उजवाडायलें आयका ह्या नातालाक उसवार आशिल्ली सुबेज कोय ते भायले जे आमच्या गांवांत काम करून येतात न्हू तांकां इल्लें वांटून दिता कित्याक तिवूय बी आमची भाव भयणां देव बरें कर
बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. चार सुमानाची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी व्हडा संतोशान जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समोरपता. जोरूय जुदेव लोक सोर्वोंडाराक ओत्रेकूंक ओत्रेकतालो तोरूय जेजूच्या जल्माची खबर तांकां उटकी जायना, पूण तांणी भायरलोल्या गोवल्या राखण्याक जाता. ह्या निमतान आयच्या सेवा धर्माचो विशय व्हडा संतोशाची खबर तुमकां हाडटा. दुबाविरेक त्या गोवल्या राखण्यान जेजूच्या जल्माची खबर व्हडा संतोशाची खबर जाली, कित्याक जेजूचो जल्म एका गोट्यान जालो. ती घोटणी ताचें जिवीत संतोशान बोत्ता. जेजूच्या जल्माची खबर आमकांय व्हडा संतोशाची खबर. जेजूचो मनीस जल्म जावन आसा इमानुएल, देव आमचे सांगाता. देव आपले देवपण सानी नासतना मनीसपण घेवन आमचेशी रावूंक येता. हेच खातीर ताच्या मनीस जल्मांत जेजू जावन आसा खरो देव आनी खरो मनीस. तर जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समोरपतना जेजूक आमच्या सांगाताक घेवंक आनी भावार्थान ताका आमच्या जिवितांत रिगूंक दिवंक ताणें हाडलोली व्हडा संतोशाची सोडवणीची खबर उर्बेन आनी कुशालकायेन बरोवया आनी जियोया. असलें देवाच्या आनी वेळाच्या समोरांत जियेतले क्रिस्ती जिवीत संतोशान जियोन आनी शिरान हे दिसाचे समोरपणी देवाचो आदार मागुया. पेनिफेबानो सुरवातीच्या उतरांनी आयकला ते प्रमाणे जेसू बाळूक जेसू आमचे मदीं शांती खुशालकाय एकवट हाडूंक येता. सगलो वेगळोचार आनी मरणाचो काडून उडोवंक तो येता. तर ताका येवकार दितना आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपोद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा मेळिल्लो म्हजो ज्ञाव चालूक सांगता. मोनान चिंतून तणान चालून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या बसून भाग्योन दिसताचो सगळ्यांक तुमकां आनी म्हाका आनी तुमकां बाबा मेळिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Oh
हे वेळार आमच्यो गोरसो बापा मुखार घालुया. सर्गींच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या पोरसळान तुवें भरल्याय, कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काडोकान बुडलोल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवाच्या गोट्यांत तो आंकवार मारीचो उस्कोत बाळूक जालो, तरी तोच तुजी सारको व्हड आनी पदवेदार. स्वर्गा संवसाराचो धनी म्हण आमी थीर बाबाडतान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता संपूर्ण उजवाडांत तुजी मोहिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर म्हण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. बसूया, देवाचें उतर आयकुया. इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तकावेळेर वाचप. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांतलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष चडय. पिकेच्या सोहळ्यात संतोषतात आनी झुजाची धूप वांटून घेताना मुरगळटात. तशेंच तुजे फुड्यान ती आनीक बरी जातात, कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केल्लें तशें ताच्या भाराचे झूज, ताच्या खांदारी काती, ताचे झुलून करतल्याची बोली तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सोंपे झडले आनी लोकांक भरगली आमोसतना ही सगळीं उलपण गेली आनी उज्यान तांचो मोसू केलो. कित्याक जल्माक आमकां एक बाळूक, दिलां आमकां एक पूत. तांच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका अल्कोतरी ह्या नांवान अजापवंत दूत दिना, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो पूत. ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना आनी ताची शांती क्षीण ना. तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आमचे राज चलयतलो. आतां थांब निदेखाली, नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज थारतलो आनी राखतलो. दरबाराचो सगळेसपूर आपल्या मोगाच्या मनान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर ही. Amen.
आनी नितोड केल्ली बऱ्यो बऱ्यो करून आशेतात आशिल्ली आपली खाशा पावलां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे वसत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतराक सगळीं रावल्या. सगळ्या संवसाराची लोकगंती करची म्हूण त्या दिसांनी शेजार आगूस हांचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगंती जाली आनी सगळीं आप आपलें नांव लावून दिवंक आप आपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाचे घोरण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गलियांतल्या नाजऱ्यांत नोगरा थावन जुदयांतल्या बेथलेहेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नोगरान गेलो. आपणा लागीं लोग्नाचें उत्तर जाल्ले गोरबेज आसलोले मारये सांगाती आपलें नांव लावून दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे पोसूत जावचे दीस मोडले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी ताका खानावळीन सुवात नासली देखून ताका फाल्यांनी कुटलावून खावणेन आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले हीण राखताले आनी आवचितूच एक देवदूत तांचे सोरशें उबो जालो आनी देवाचे तेज ताचे भोंवती पर सोडलें आनी ते भिवून थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भिवूं नाका. पळयात, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी हो संतोश सगळे परजेक भोगतलो. तर आज दाविदाच्या नोकरान तुमकां एक सुणवणदार जल्मला. तो क्रिस्त स्वामी. आनी ही तुमकां खुणां. फावल्यांनी गुडलायलोलो आनी कावणेन न्हिदलोलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूतान
क्रिस्ता बरोबर सर्गीच्या दरबाराचो एक व्हडलो दिसती पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुज करताले. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. येशू क्रिस्ताचे शुभ मोगाच्या भावावडील दोरयात एक ल्हानशें आयलंड आसलें सुवास आनी ह्या जगांत वचून जायते भुरगे प्रवास करताले, ट्रॅव्हलिंग करताले आनी रातच्या वेळार हें आयलंड दिसती पडना जावन सगळो काळोख आसले कारणान हीं भुरगीं येवन ह्या पडपाचेर आयलंडाचेर वापरताल्यो आनी फुटून त्यो बुडटाल्यो आनी आसलो लोक मरतालो. ह्या आयलंडाचेर एक जाणटी वस्तुरी रावताली आनी ही जाणटी वस्तुरी जायते फावटी ह्यो बोटी आपलो फुटून बुडून बुडटात तें पळोवन तिणें एक उपाय सोदून काडलो. तांचे चिंतलें की तिच्या हातांत एक मंगळाची मुदी आसा, त्याच्या लग्नाची मुदी. तिणें ती आपल्या घोवाची खुणां निमणी खुणां आसली ती विकली आनी ताचो एक बरो लॅम्प घेतलो, एक बरो दिवो घेतलो व्हडलो आनी हो दिवो हाडून ह्या आयलंडाचेर तिणें आपल्या घरा सकयल दवरलो आनी 2 दिसा काडून सांज जाली म्हणटकूच तो पेटोवंक ती लागली. आनी जेन्ना बोटी येताल्यो थंय उजवाड पडिल्लो आनी उजवाड पळोवन तांकां कळलें की हांगासर हें आयलंड आसा, हांगासर पडपा आसा आनी हें पळोवन ती टर्न मारून दुसरे वाटेन वयताली. आनी हे भाशेन एक्सिडंट जावपाचे, अपघात जावपाचे, बोटी बुडपाच्यो आनी लोक मरपाचे बंद जाले. ह्या उजवाडा वरवीं ह्यो लॅम्प हो दिव्या वरवीं ह्या बोटीक एक सिग्नल लावताले आनी ह्या वरवीं ते सगळे बरे भाशेन आपल्या कामाक पावताले. म्हणटकूच हे वस्तुरेन हो दिवो पेटयलो, हो उजवाड पेटयलो आनी ह्या उजवाडा वरवीं हो लोक सारवार जालो, बोटी सारवार जाली. मोगाच्या भावा भयणो, आयज आमी क्रिसमस नोतोला आनी नोतोला म्हळ्यार कितें काय? नोतोला म्हळ्यार एक उजवाडाची परब. जशें गेल्ल्या म्हयन्यांत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत आमच्या हिंदू भावा भयणींनी दिवाळी मनयली. दिपावली म्हळ्यार उजवाडाची परब. ते म्हणटात तांचो देव ह्या नरकासुराक जेबेशी मारता आनी तांकां काळोखांतली उजवाडांत अशेंच कितें आमचोय देव क्रिस्ती धर्मांत आमी अशेंच कितें हाडटा. जो आमचोय देव उजवाड आमच्या संवसारांत येवन तो काडून तापोवन आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां जी मनशां काळोखांत चलतालीं तांकां एक उजवाड दिसती पडलो. ती उजवाडांत चलोवंक लागली आनी हो उजवाड जालो आसलो जेजू क्रिस्त. ह्या जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत उजवाड कसो धाडलो एका व्हडल्या उजवाडाक आनी हो उजवाड व्हडलो उजवाड जालो आसलो देव. कित्याक आमकां जुवांवचे पयले चिठ्ठीन पयल्या आदेश्वरांत 5वे वडीन मेळटा देव म्हळ्यार उजवाड. कित्याक देवान संवसार रचतना उजवाड रचलो, ताणें सुर्या रचलो, चंद्रीक रचले, नखेत्रां रचलीं आनी ह्या वरवीं आख्खो संवसार उजवाडाचो संवसार जालो. कित्याक देव उजवाड जाला आनी उजवाड म्हळ्यार थंय काळोख ना, वायट ना, सगळें बरेंपण ह्या देवाक आसा. ह्याच देवान ह्या संवसाराचेर आनीक उजवाड येवन आनी आमकां उजवाड काळोखांतली उजवाडां काडून आपल्या आनीक एकल्या उजवाडाक ह्या संवसारांत पावयलो आनी तो उजवाड जेजू क्रिस्त आसा.
जो आमचो पाठलाव करता तो काळोखांत केन्नाच पडचो ना. ताचें जिवीत सगळें उजवाडाचें जिवीत जाता. नाका लागून आयज आमी ह्या ताच्या जल्मा दिसा उजवाड करिता. सगळीं नोखेत्रां आमी घालता, कितल्योच लायटी आमी घालता, दाखोवन की आमी आमकां उजवाड जल्मला, आमकां उजवाड कडेन दिला. जेजू ह्या संवसारांत येवन आमी काळोखांत जें केलें म्हणल्यार आमी पातकांत जें केलें आनी ह्या आमच्या काळोखांतली आमकां उजवाडाक ह्या मनशान आनी जेजू क्रिस्तान आमी नेणार आसल्यो आमकां जाणवायेन पडली ह्या उजवाडाक म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. जे कोयली आसले देंवचाराचे गुलामपणान जे केलें आमकां जेजू सुटका दिली, उजवाड म्हणटकूच जेजू उजवाड जाला आनी हो उजवाड जेजून आमकां दिलो. आनी जेजू मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 5व्या आवेशवरांत 14 वरेन जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो देव उजवाड जाला आसलो, ताचो पूत जेजू क्रिस्त उजवाड जाला आसलो आनी आतां जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचो. म्हणटकूच आमी सगळीं क्रिस्ती धर्माक जी पवित्र स्नान घेतल्या ह्या उजवाडांत आमी सगळीं उजवाड जाला आसा. म्हणटकूच आयज आमकां जेजू उजवाडांत जिवन आमकां उलो करता. उजवाडाच्यो कांय गूण आसा. पयले गूण म्हणल्यार उजवाडाचो जंय उजवाड आसा काळोख नासता. काळोख तो नापयली उरता, काळोखाक पयस. जसो जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी ताणें पातक नाश केले, पातकांतली आमकां वेगळी केली, आमकां उजवाडाक. दुसरो गूण उजवाडाचो, जी वस्त लिपिल्ली आसा ती उक्ती करता, तिलाकोड करता. जेजून आमकां ह्या संवसारांत येवन सत कितें तें दाखोवन दिलें, देवाची उतर फुगटलें, देव कोण तो आमकां दाखयता. तिसरो गूण उजवाडाचो, उजवाड आमकां वाड. जेजून म्हणलें हांव सत, जिवीत आनी वाड. स्वर्गार वचपाची वाड कशी आमी जाणूंक जाय, कशें जिवंक जाय, ही वाड जेजून आमकां शिकयली. आनी चवथो गूण उजवाडाचो, उजवाड आसा तेन्ना आमकां भिरांत ना. म्हणल्यार आमी काळोखांत भियेना, पूण उजवाड आसा येता तेन्ना उजवाड जाता, लायट पेट्टा तेन्ना आमकां कोणाची भिरांत दिसता. उजवाड म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. जेन्ना जेजू आमचे मदीं आसा तेन्ना आमकां भिरांत ना. पूण जेजू आमचे थंय ना तेन्ना की आमकां भिरांत, कित्याक काळोख आसतलो. काळोख म्हणल्यार देंवचार आसता तेन्ना आमकां भिरांत. म्हणटकूच आमी उजवाडाची मनशां जावची, उजवाडाक आमी जिवची. कशी आमी उजवाडाची मनशां जातल्यो, कशी आमी उजवाडान जें केलें तें आमकां आयज जेजू आमकां सांगता. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां की जेजू जल्म घेता आनी ही संतोशाची खबर आमकां, सगळ्यांक आनंदाची खबर, सगळ्यांक खुशालकायेची खबर. कित्याक आनीक आनीक आमी काळोखांत, आनीक आनीक आमकां भिवपाची कळ आसता, आनीक आनीक आमी देवा पासून पयस आसचे ना. ह्या उजवाडांत आमकां देवाशी म्हणटकूच उजवाडांत आमी जिवूंक जाय. आनी हो उजवाड कशी जें केलें, जेन्ना आमी आमचे मदें भेदभाव ना, जाती खाती ना, तेन्ना आमी म्हणूं येता होय हांव उजवाडांत जियेता. जेन्ना हांव एका नेणार मनशाक शिकवून दिता, ताका जाणवायेन करता, तेन्ना म्हज्यान म्हणूं येता होय हांव उजवाडांत जियेता. जेन्ना म्हज्या गरजेवंत भावाक हांव पावता, ताच्या आदाराक धांवता, तेन्ना म्हज्यान म्हणूं येता होय हांव उजवाडांत जियेता. जेन्ना म्हज्या गळब्यान वयर सकयल जाता तेन्ना हांव तांचे मदें शांती हाडूंक पावता, तेन्ना होय म्हज्यान म्हणूं येता हांव उजवाडांत जियेता. उजवाडांत जियेतलो मनीस केन्नाच काळोखांत वचचो ना. कित्याक हो उजवाड आसा जेजू क्रिस्त. हो उजवाड ताणें आमकां दिला आनी ताचे भाशेन जावन हो उजवाड तो उजवाडांत
म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन सांगता आमी जेजू भाशेन आमचो उजवाड आमी दुसऱ्याक दिवंक जाय दुसऱ्याक आमी वाटूंक जाय आमी शेअर करूंक जाय हो आमचो जो उजवाड देवान आमकां दिला तो उजवाड आमकां दिला तो आमकांच करूंक न्ही पूण तो दुसऱ्याक म्हणटकूच आमी उजवाडाची मनशां जाल्यार आमी जेजू भाशेन सांगता जो उजवाड ताणें आमकां दिलो तो उजवाड दुसऱ्याक दिलो ह्या संवसारान येवन ताणें दुसऱ्याक खुशाल केली आमकां संतोश करी आमकां केली जाल्यार आमी दुसऱ्याक खुशाल देवान हें आमकां दान दिलें आपल्या पुताकूच ह्या संवसारान उत्पन्न दिलो हें गिफ्ट आमकां ह्या क्रिसमसाक जाल्यार आमी दुसऱ्यांक गिफ्ट दिवया कसलें गिफ्ट दिल्यार दुसऱ्यांक उजवाड दिवया दुसऱ्यांक सगळें बरे भशेन शिवया बरी जाप दिवन दुसऱ्यांक शांतीन जें जाल्यार तेन्ना आमी दुसऱ्यांक उजवाड दिवपाक देवान आमकां कुरबेन मोडली जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येवच्या आदीं कुरपा नासली पूण जेजू आयलो आनी हो संवसार आख्खो कुरपेन भरलो आमकां सगल्यांक कुरपेवंत केली आमी दुसऱ्या सगळे कुरपी म्हणजे एकामेकाच्या पोटार शांतीन जीव वावुया मोगाच्या भावा भयणो निमणे कडेन हो क्रिसमस सण आसा जेजूचो जल्म दीस आनी ह्या खातीर आमी व्हडा लोकांच्यान ह्या जल्माच्या दिसा व्हड्या लोकांच्यान ही बरोवप आमी समोरता आमचो सगळो हेतू आनी सगळो फोकस आमचो सेंटर जावंक जाय त्या क्रिसमसाक जेजू क्रिस्त न्हय दुसरो कोण पूण आयज काल आमचें हो सेंटर हे फोकस आयज बदल जालो हांव जेन्ना पॅरिसीन आसलो तेन्ना थंयसर म्हाका 2 उतरां क्रिसमस सेलेब्रेशनाचेर भुरग्यांक स्कुलान 2 उतरां सांगूंक आपयलीं आनी हांव तेन्ना गेलो स्कुलान आनी एक हिंदू भुरग्याक म्हणलें क्रिसमस म्हळ्यार कितें आनी ह्या भुरग्यान म्हणलें क्रिसमस म्हळ्यार क्रिसमस फादर सांता क्लॉज हांवें भुरग्यांक व्हडलो सगळ्यांक म्हणलें क्रिसमस कार्ड करा आनी तुमच्या लागशिल्ल्या इश्टा मित्रांक कार्ड मागया कॉम्पिटिशन भुरग्यांनी क्रिसमस फादर सांता क्लॉज काडलो थोड्यांनी क्रिसमस ट्री काडली थोड्यांनी आनी कितें काडलें पूण जेजूचें चित्र कोणीच काडलें म्हणटकूच क्रिसमस फादर क्रिसमस म्हळ्यार क्रिसमस फादर क्रिसमस म्हळ्यार क्रिसमस ट्री न्हय हें चुकीचें आयज तुमी तुमच्या सिटीन परवरी सिटीन पळयत जाल्यार दोतोर मारीत जाल्यार कितले शोरूम आसात ग्लास पेंटींग केल्लें आसा ताचेर चित्रां भितरलीं आसात कोणाचें चित्र आसा ग्लास पेंटिंगाचेर क्रिसमस फादर आसतलो गिफ्ट बॉक्सां आसतलीं क्रिसमस ट्री आसतली जेजू आसतना बाळूक जेजू आसता ह्या दिसांनी एड येता जायते न्यूज पेपरांचेर कितें आसता पार्टी आसा आनी कितें आसा क्रिसमसाच्या निमतान थंय कित्याक क्रिसमस ट्री आसा क्रिसमस फादर आसा जेजू ना बाळूक जेजू ना म्हणटकूच आमी क्रिसमस सेलेब्रेट करता तो कोणाचो क्रिसमस फादराचो क्रिसमस ट्रीचो ना आमी हो फोकस आमचो जेजूचेर आसूंक जाय जेजूच्या जल्माचेर आसूंक जाय ह्या उजवाडाचेर आसूंक जाय तें आमी बदलना देर इज नो लिंक बिटवीन क्रिसमस फादर एंड जेजस कसलेंच लिंक ना कसलेंच रिलेशनशीप ना म्हणून क्रिसमस ट्री आनी जेजू कांयच लिंक ना हो क्रिसमस आसा आनी फकत जेजूचो जल्म दीस मनोवपाक म्हणटकूच आमचो सगळो फोकस जेजूचेर आसूंक जाय हो उजवाड जो घेवन आयला ताचेर आसूंक जाय म्हणटकूच आमकां आजुनूय फुडें आमची भाव भयणां फुडें आमची चवथी जे तरी दुसऱ्या धर्माची भाव भयणांक आमी दाखोवन दिला क्रिसमस म्हळ्यार क्रिसमस फादर क्रिसमस म्हळ्यार क्रिसमस ट्री हें चुकीचें जावन आसा म्हणटकूच आमी दाखोवन सांगूंक जाय ह्या उजवाडाक जे मनशां आमी जाल्यार आमी सांगतले क्रिसमस म्हळ्यार जेजूचो जल्म क्रिसमस म्हळ्यार एकामेकाक शांतीन जेवपाचो दीस एक बरो
म्हणटकूच आमी हो क्रिसमस सेलेब्रेट करता जेजू मोदें आमी मोदें धरून ताचो फोकस आमचो फोकस जेजूचेर आसूं दी आनी ह्या वरवीं जो उजवाड आमकां दिला तो उजवाड दुसऱ्याक दिवं ह्या मिसा खातीर त्याच बापा लागीं परकोत्या देवा. उबी रावया. आज लांबी सोमवार आसा आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तो मनीस जालो म्हूण नांव दिला आमच्या लागीं निरज नांव आनी आमची मान बागयतना एकाच देवाक सत मानना सर मोठेला देवाक दिसत्या आणि आमची पासून मोज जालेला आणि आमच्यो गरजो बापा मुखार घालतना आमी उजवाडाची मनशां जावन शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया.
खोनवल्या बापा कांय मागणी आम तुजे मुखार दवरल्या उजवाडाची मनशां जावंक आमकां कृपेन बोर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नामी बसूया. म्हज्या भयणी भावांनो मोच्यानी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवबाबाक मानता तुसनी सामण मागा प्रितीच्या बापा तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशां सैम तुका एकवटले हो जापून गोट संबरवूंक जी भेटोवनी हे प्रकाश बरी राती आमी तुका करता ती तूं मनान मानव म्हण आनी तिचे वरवीं आमकां उदीक उदीक ताचे सारकी कोर म्हण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नामी सर्वेस्वर तुमचे सोपे आसूं उबाहारुया स्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासण्याच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय तुका दिनवासून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनोत्सव मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानान किलकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दरबारा संगती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता Holy
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोरबण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळीज, नव्या आनी सासणीक कोराची एरगत. पातकाचे मोगसोने मेलचे तुमचे पासून आनी सोम्यास मुंच्या पासून ते वारूंतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाभाडताचो गूण परगोठुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी हे सरवणेची काल तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोरवण आमी नामृतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, तिचो पुती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना. उजवाडाची मनशां जावून जेजून शिकवलेल्या
मागुया. आमचे बाबा सर्वेश्वरा सर्वायकातली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबुसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभशान उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार तकलेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आघातांतली वाटाय. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येता आनी राजवट चलयताय सासण्याच्या ससनाक सगळ्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप कटाती. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुकडी सुभागी. Oh,
प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाल बाबा फुडें खुशालकायेन दिनवाशी काळजान आमच्या सर्वंडराच्या जल्माच्या संदर्भान आमी वांटो घेतलो. ह्याच संवसारांत ताचे जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. ह्यांनी स्वर्गार ताचे मोहिमेन आमकां वांटणी कर. ह्या आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नामी. मातशी बसूया. पूण तुमकां सगल्यांक दिनवासता. आमच्या मुखार सोबीत गोठो आसा. सगळ्या विभागांतले आमचे समुदाय आसात. तांचे एक प्रतिनिधी वन रेप्रेझेंटेटीव तांच्यांनी तो घडोवन हाडला. देखून आमी तुमकां सगल्यांक दिनवासता हो गोठो तयार करतल्यांचेर आनी देवाचो आशिर्वाद मागता. सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. फादर आमचो आग्नेल डायस हो सिमिनारीन आसता सालिगांवची. थंयसर वावर करता तो पुकुरेकार कसो. ताणें आज हांगा येवन देवाच्या उतराची मोडणी केली आनी आमकां उजवाड्याचे मनशां जावंक वचपाक. तो ताका आमी तुमच्या नांवान वाचता आनी ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. फादर आग्नेलाक बरोबर स्वागतान घेवन हांव तुमकां जेजूच्या जल्माची खुशाल भरीत आनंद भरीत बरो हांव येता. उबी रावया. आशिर्वाद घेवन आमच्यो तकल्यो आमी बागयतल्यो. सर्वेस्वर तुमची सवय आसूं. ओगणीत मोगाल बाबा आपल्या पुताच्या मनशापण वरवीं मनशा मदलो काडूक पयस केलो आनी ताच्या मोहिमेवून जल्मा वरवीं ही पवित्र रात सोडीत केली. तोच बाब ओगुणाचो काडूक पयस करूं आनी सगुण्याच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोश बरीत केली. गवड्याक दिवन आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोशान भरूं आनी शुभ वर्तमानाचें दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्गा आनी संवसारा मदीं एकवट घडोवन हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागोट दिवूं आनी सर्गीच्या सुखाक तुमकां पावूं आनी सर्व पदवीदार देव बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवूं तुमचे सवे सदां आसूं. वचून याद क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.